अन अपोज येयल्ले न्हू. सो आतां परत रिजर्वेशन डिक्लेर जालां, सगळें जालां, तुमकां कितें इफेक्ट बी जावपाचो आसा कितें? ना इफेक्ट कांय ना, पूण आमी ट्राय करतले कोटा हांव कितें दाद मागतले. आं कित्याक म्हागे वाट तशें तसो आसा, चेंजीस कांय जावंक ना. आं सो तुमी तुमी कोर्टान वयतले पळय, एक चान्स घेतलो. तुमी स्वता वयतले? तुमी स्वता वयतले? तुमी वयतले कोर्टान? कोर्टान कित्याक म्हणून कोर्टान वयतले तुमी? म्हागे वाट तसोच आसा. ओके ओबीसी आसा. ओके आनी रिजर्व आसा, वोट चेंज जावं ना, कांय एस टी कांय जावं ना, कांय जावं ना, तशें तसो आसा. आयज नोटिफिकेशन भायर सरला, आमी एक चान्स घेतले. आं सो आसा तसो आसा, आसा तसो आसा. सो तुमी अन अपोज आसा तशें येवपाक जाय अशें म्हणटा अशें हांव कोर्टाडे मागतलो.